गोंयकारांक आमचो नमस्कार। हांव संदेश शेट सावयवेऱ्यां फोंडा तालुकासून आयज तुमचो सपोर्ट मागपाक हांगा उपस्थित जाला। आयज व्हिडिओ काडपाची गरज पडली कित्याक विशय असो आहा की आमचे पूर्वज आमी जे हांगा लोक आहात जमा जाल्या आमचे पूर्वज हे जे भाट दिसता हांगा चारूय वटेन हेचे टॅनंट आसा आनी ही भाटां आमकां सांगिनासतना आमच्या लँडलॉर्डान एक मंत्र्या थ्रू जेका देवाचे भास येता परत परत गोंयान त्या मंत्र्या थ्रू ही भाटां विकली आमकां सांगिनासतना आमचे कन्सर्न घेयनासतना आनी आयज तो आमकां ह्या भाटांसून टॅनन्सीनसून भायर मारूंक सोदता आनी आमचे आज्याचे हेज्या फादरांचे नांव ऑलरेडी हांगा टॅनंट म्हणून लागलेलें आसा। फॉर्म 14 नांव आसा। सर्वे नंबर 210/1 आनी 210/2 205/1 हे 3 प्लॉट हांगा भायल्या म्हटल्यार वेस्ट बेंगॉलाच्या पार्टीक हे प्लॉट विकले गेले आनी आमकां कांयच सांगूना आनी ह्या विशयाचेर आमच्या पंचायतीन सुद्दां आमचो खूब सपोर्ट केलो। सावयवेऱ्यां पंचायतीन आमकां खूब सपोर्ट केले आनी आतां विशय असो आहा की म्हाका हें लेटर येयला। लेटर आमचे झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर फोंडा डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर ह्या डिपार्टमेंटासून लेटर येयला की जे आमचे कृषी कार्ड हांगा आसा जे ह्या प्लॉटांक लागलेले आसा कृषी कार्ड ह्या प्लॉटांच्या डिटेल्सान त्या प्लॉटांचेर तुमचो रायट्स कितें आसा काय म्हणून ते आमकां क्वेश्चन करता। आतां रायट्स म्हटल्यार आतां कितें आहा जेन्ना कृषी कार्ड एप्लाय केल्ले आनी जेन्ना कृषी कार्ड आमी घेतलेले तेन्ना आमी आख्खे डॉक्युमेंट दिल्ले पूण आतां कितें जालां हांगा एक मंत्र्याक हांगा परत परत भास येता की ह्या जाग्यार हांगा पयशे इन्वेस्ट करीत आनी हांगा बंगले बांदीत कित्याक हांगा हे सायडीन फूल न्हंय आसा मांडवी रिवर आसा ही खांडेपार मांडवी रिवर ही रिवरीक तेकोन हांगा बंगले बांदून बरें रेट काडूंक मेळटा असो ताका भास जाल्लो आसा आनी तो आमच्या ह्या प्लॉटांनी आतां इंटरफियर जावंक लागला। आमचेर तो पुलीस प्रेशरूय ताणें घालूंक चालू केल्लो आनी आतां तो आमचेर लिगल टॅक्निकल प्रेशरूय घालूंक करता। हेजो रिजन एकूच आसा की आमचो जो टॅनन्सी कायदो आसा जो गव्हर्मेंटान कायदो काडला हो कायदो आजून पर्यंत वीक आसा। हो फूल प्रूफ कायदो टॅनंटाच्या फेवरान ना। खंय ना जाल्यार खंय हो कायदो असो वीक आसा आनी हो दुरुस्त करपाची गरज आसा म्हणून हांव गव्हर्मेंटाक सुद्दां सांगूंक सोदतां की हो आमकां ह्या विशयान सपोर्ट करचें आनी हो कायदो जो आहा जो दुरुस्त करचो। आनी हांव सावयवेऱ्यां पंचायत जेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केल्ले हांव तेंचो आभार व्यक्त करता हांगा। आनी जे 2 भुरगे जे सामके स्ट्रॉंगली आमकां लागून उबे रावले एक आहा शैलेश खाडेकर आनी दुसरो गौतम नायक यांचे हांव खूब उपकार आनी आभार व्यक्त करता। नितीन आमचो भाई आसा नितीन मातसो उलोवंक सोदता। नितीन आमची भाट आसा न्हू ते पयलीं आमच्या जाणट्या पासून आसा हें भाटां आनी कोण एक आमच्या भितर येवन नाल्ल पाडून आमी भायर सरले कामा वयले तेन्ना नाल्ल पाडून घेवन वयता आनी तेजी हेजी दखल घेतली। आमी अशी कंप्लेन केल्या पुलिसांनी तेजेर एक्शन घेवची। थँक्यू।